म्युन्सिपालिटी कितें म्हणटा की आमकां शिफ्ट जाय दुसऱ्या मार्केटान दुसरे कडेन वता म्हणटा. दुसरे कडेन म्हणल्यार खंय की सुकें नुस्तें विकताले पळय न्हू थंय आमकां घालपाक सोदता कळ्ळें तुका. कोणाक ते आतां आमकां कपड्याकार काकणकार आनी पिड्डूकार कळ्ळें न्हू. आमी जवळ जवळ 60-70 लोक हांगासर आसा आनी आमकां ते सकयल वच म्हणटा. पूण सकयल तो जागो सारको ना म्हणल्यार कितें आसा आतां हे सगळे मार्केट बांदपाक नवीन प्लॅन काडला कळ्ळें न्हू. 3 म्हयन्यांनी ते मार्केट बांदपाचें अप्रुवल जालां सगळें जालां फायनान्स अप्रुवल सगळें जालां. म्हणटून 3 म्हयन्यांनी ते थंय बांदपाचें आसा. म्हणटकूच त्या मार्केटान आमकां थंय जागो ना कळ्ळें न्हू. आमी तेका विचारलें सीओ तूं आमकां सकयल वच म्हणटा न्हू आमकां मागीर जागो खंय तर जागो ना ते सांगपाक उत्तर ना. कितें जालां की जो प्लॅन काडला पळय न्हू तुमकां फाटले फावट चेअरपर्सन वास ललितेश तेन्ना प्रेसाक तेणें ब्रीफ केल्लो. म्हणजे थंय फक्त फीश वेंडर्स आनी वेजिटेबल वेंडर्स हांकां खातीर अलॉटमेंट आसा. कपडेकारांक कितें सांगलेलें की आमकां कपडेकार काकणकार आनी पिड्डूकार हांकां ही शेळी बांदल्या न्हू हे शेळीन आमकां अलॉटमेंट करचें म्हणून सांगलेलें. पूण आतां कितें जालां की आमकां ते सकयल वच म्हणटा. सकयल गेले जाल्यार 3 म्हयने आमकां परत दुसरे कडेन मार्केट म्हणटा दुसरे कडेन घालतले दुसरे कडेन वच म्हणटले. पूण आमकां ते फर्निचर करप परत शिफ्टींग जावप हें शक्य ना. आमी तांकां कितें सांगलें आमकां तुमी ही शेड दवरल्या न्हू आमकां ही शेडीन अलॉटमेंट अलॉट करा तुमी आनी हांगा बसता आमकां जागो दाखय कळ्ळें तुमकां. फाटलो सीओ आसलो पळय न्हू तेणें आमकां सांगलेलें की आपणें म्हणून तुमकां वेवस्थीत स्वागत करचें जाय पळय न्हू तेज्या फसून सगळो घेवन तुमकां आपणें हें केला जागो आनी थंय आमकां आमी तुमकां घालता अशें सांगलें. म्हणटकूच पयलीं कितें जालें पयलीं अशेंच आमी एमी कडेन गेले 2 जाण. एमीक सांगलें एमी आमची शिफ्टिंगाचेर खंय पावलां तर एमीन सांगलें कितें की आमी आर्किटेक्ट सांगलेलो तुमकां हे शेडीन बसोवपाक पूण तो आर्किटेक्ट येयलो ना. म्हण तेणी मागीर जेईक आपयलो आनी तेणी सांगलें की जेई कोण तरी धामस्कर म्हण कोण आर्किटेक्ट नवो आसा तेका आपय आनी तेका हांगा व्हरून दाखय आनी आमकां कशें बसता पळय न्हू तशें हांगासर अलॉटमेंट करून घे अशें म्हणून ही 8 दिसां पयलींची गजाल कळ्ळें तुमकां. आनी हे आमकां अचानकूच येयलें आनी आमकां सकयल वच म्हणटा शिफ्ट न्हू. तुमी आमकां आमच्या खातीर हें बांदलां न्हू आमकां हांगाच येवन जागो अशें आमचें म्हणणें. आमी काल गेले तर आमकां 2 दिसांनी शिफ्ट जाया नाजाल्यार आपूण बिल्डींग सील करता. आमी जाल्यार ताका तूं सील कर म्हणून बिल्डींग तुका जर हें आसा न्हू तूं सील कर. आतां बिल्डींग थंय मातशी खतल्याक 1.5 वर्स जालें 1.5 वर्स तुमी कांयच केलें ना 1.5 वर्स तुमचो मुवमेंट कांय नासलो आनी आतां अंचाळी आतां फाल्यां पावता चवथ 2 म्हयने जाल्यार चवथी आमी कितें करपाचें लोकांनी. तुमी खंयची जागा मागता आमी हांगा मागता हांगा पयलीं मार्क केलें हांगा बसोवपाक थोडे जाणांक पिड्डूकारांक आमदाराक मेळ्ळ्या आमदारान जाप केली ना कांयच जाप केली ना. आमी दादले उठना बायले उठना नीट उठलांनी गेलो म्युन्सिपालिटीन येयल्लो कांयच जाप करूं ना आमदारान आमकां पळोवंक सुद्दां ना तोंडा कडेन. नवीन प्रोजेक्टान आमचो अलॉटमेंट हांगा आसा नवीन ना तितून ना आमकां अलॉटमेंट तितून फक्त फीश वेंडर्स आनी वेजिटेबल वेंडर्स तितून आमकां ना ह्या 50-60 लोक आहा तांकां ना. हे ते सीओ खबर ना हे सीओ काल सांगलें तूं इंजिनियरांक घे आनी बस आनी तेंच्या कडेन तुजो प्लॅन पळय डिस्कस कर त्या वखदां मागीर तूं आमकां हें सांग म्हणटा 2 दिसांनी आपूण बिल्डींग सील कर आमी म्हणजे कर सील तूं आमी येवन बसता म्युन्सिपालिटीन तूं सील कर. आनी 2 दिसांनी बांदताले कोणाक गोंयकारांक बांदना 2 दिसांनी सील केली जाल्यार कोण विकता 2 दिसांनी सील केली जाल्यार तुमी कितें करताले. आमी येवन म्युन्सिपालिटीन बसताले वचून रात दीस बसताले वचून म्युन्सिपालिटीन थंयच न्हिदताले सगळे जाण. हय आनी ऑप्शन ना न्हू आनी ऑप्शन ना. आमी थंयच न्हिदतले जेवतले थंय न्हिदतले तर सगळें थंयच करतले म्युन्सिपालिटीन बसोन आनी आमकां तुमी दाखयला अलॉटमेंट थंय आमकां बसया मरे तुमी आयज हांगा 3 म्हयने मागीर आमकां काडटले आनी थंय एअरपोर्टार आमकां हें शक्य ना न्हू. तुम्ही हे शेडीन बसला मागता आमी हे शेडीन बसता मग तुमी दिलें कितें रिटर्न दिलें म्युन्सिपालिटी आमी सेव कडेन उलयल्या 2009 आमकां शिफ्टींग केल्लें आयज वर्सां जालीं 16 बरोवन दिल्ले आमकां तुमचेच पयशे तुमच्या खातीरूच आमी हें मार्केट बांदता आमचे भुरगे काय पिशवी घेवन हांगा येवचे ना तुमचेच पयशे तुमच्या खातीर बांदता. आयज 16 वर्सां जालीं आमी काकणकार ती पॅसेज आहा लोकांक चलपाक
तुमी आतां वचोन पळयात आमकां दिल्या ती पॅसेजीचेर बसपा अलावड ना तरी आसतना आमी ते बसले तर आमकां मार्केट मेळटलें हे खुशेन आमी ते बसले आयज 16 वर्सां आमची कसलीय तेंच्यांनी हें घेवना आतां आमकां ते सांगतात तुमी शिफ्टींग करात आनी फाटल्यान बसात काल आमी म्युन्सिपालिटीन गेल्ले 6 जाण वचून फुडें गेले शिवोन आमकां सांगलें कितें तुमी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता मरे पडत जाल्यार तुमी आमकां बरोवन दिता फिडेली आमी सांगलें बरोवन दिता म्हणून 3 म्हयन्या खातीर चवथ जातकूच आमी शिफ्ट जाता हांगा रॅम्पार तेन्ना पयलीं तो एग्रीड जालो कितें आनीक जालें मागीर आमकां तुमी 5 मिनटां भायर बसा म्हणून पावलो आमी भायर गेले तो कोणा कडेन तरी फोनाचेर उलयलो परत भायर येयलो आमकां भितर व्हेले ना ना पावलो तुमी थंय वयच्याच पडटलें नाल्यार 3 दिसांनी आमी ती बिल्डींग सील करता कितें आमी भायर वचपाक तयार ना आमी थंय बसून मोडटले ते आमकां शिफ्टींग करपाक सोदता कित्याक तर ती बिल्डींग आतां मोडपाक पावल्या मोडली जाल्यार कितें डॅमेज जालें जाल्यार तेंची सिरीचें वयता ह्या भंयान ते आमकां शिफ्टींग करपाक सोदतात आमी इतके 16 वर्सां ते कळ काडली तेजी तांकां परवा ना आनी आमकां ते कांयच तरी बरोवन दिवपाक तयार ना आमी थंयच बसतले थंयच मरतले आमी थंयसरले दुकानां आमचे हालोवचे ना तुमकां जाय तें तुमी करात हे बिल्डींग आमकां बांदले आमच्या पयशाची जनतेच्या पयशाचे तुमकां हें अशें वेस्ट करपाक न्ही आयज कितलीं वर्सां जालीं भितून दुकानां भितून पेड्ड्यार जाल्या लोक ते मुत्ता हाकता फाटीं CM येवपाचो आसलो 4 दीस लागले तांकां हांगा धुवपाक CM येतलो म्हणून ते 4 दीस हांगा धुल्यार झरीचें उदक हांवें ते अजून तशीच पेंडींग आसा तेंचे कितके लॉस जाला थंय तें तुमकां खबर आसतलें